रवी नाईक यांना श्रद्धांजली दिवपाक आम्ही सगळी जाण हांगा एक जाल्लेली आसा। सगळी जाणां जाणा की तेंचो बहुजनां खातीर तेंचो कितें रोल आसलेलो। आयज बहुजनाचो लिडर म्हणटा तो रवी नाईक हेच अशेंच आमी वळखतात। आमी पयलींसून जाणा की डावन टू अर्थ मनीस सारको, सगळ्यांक पावो सारको। जे बारीक मनशाची कितें अडचणी आसा ते तांकां सारके कळटाले, तांकां सांगची गरज नासताली। तशेंच आतां ते एग्रीकल्चर मिनिस्टर बीन आसले आनी खुबशे अशे स्किमी हाडले तिणेन जे आमच्या शेतकऱ्याक गरज आसा तसले, आनी खूब जाणांक ते शेतकऱ्यांक ते खूब यूज जाले आनी ते यूज करता हे स्किमी। सो सगळ्या जाणांच्या मनान ते सदीत रावतले, सदीत जिते आसतले। आयज आमी तांकां श्रद्धांजली दिवपाक हांगा येयलेले आसा। देवा कडेन इतलेंच मागता की तांच्या आत्म्याक शांती मेळो। आयज आमचे मुरगांव भारतीय जनता पार्टीचे मंडळ तेंच्यांनी आयोजीत केलेलो आमचे आदले मुख्यमंत्री श्री रवी नाईक ताका श्रद्धांजली दिवपाक लागून आमी सगळे जाण एकत्र येयलेले आसा। आयज खूब दूख जाता कित्याक एक आमचो गोंया भितरलो एक ज्येश्ठ पॉलिटिशियन ताका आमी सगळे जाण म्हणटा कित्याक एक सारको म्हणजे आमच्या भितर एक ज्येश्ठ पॉलिटिशियन असल्या कारणान तो सगळ्यांक म्हणल्यार आयज स्पेशली म्हाजे भितरले पळोवपाक गेलो जाल्यार आयज म्हाजे आनी तेजे रिलेशन आमचे रवी बाबाचे सारके क्लोज असलेले कित्याक आयज आमी भरपूर काम केलेले वांगडा आसा। हांवें म्हाजी पॉलिटिकल कॅरियर स्टार्ट करतना तेज्या अध्यक्ष म्हणल्यार प्रेजिडेंट आसतना तो हांवें तेजे बरोबर काम केलेलो आसा आनी म्हाका क्लोजली हांव तेजे वांगडा सदांच बरोबर आसलेलो। आनी आयज तुमी पळयतात जेन्ना तो CM चीफ मिनिस्टर आसलो तेन्ना तेजे परफॉर्मन्स आसलेले तो चीफ मिनिस्टर, तेजे उपरांत तो म्हाका दिसता खुबशे पोजिशन म्हणजे स्टार्टींग कावन्सिलर जालो, आमदार जालो, तेजे उपरांत तो मिनिस्टर जालो, तेजे उपरांत तो चीफ मिनिस्टर जालो, लिडर ऑफ ऑपोजिशन जालो, तो खासदार जालो। म्हणल्यार अशें खंयचेच पद ना जे ताणें भोगूं ना। सगळ्या पोस्टाचेर आख्ख्या पोजिशनाचेर ताणें काम केलेलें आसा आनी एक सारको क्लेवर आनी एक श्रूड पॉलिटिशियन तो सदांच आसलेलो। आनी म्हाका दिसता तेज्या लिडरशिपाच्या अंडर आमी गोंया भितर खुबसो लोकांक फायदो जालो, स्पेशली आमचे बहुजन समाज। तशेंच कूळ कायदो जो येयलो तो कूळ कायदो येयलो तेजे भितर आमचे खुबशे लोकांक हेजो मॅक्सिमम फायदो जाल्लो आसा। आनी आमी पळयताले रवी नायकाच्या आतां सद्या एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसतना आमच्या गोंया भितर एग्रीकल्चर पॉलिसी नासली। तेज्या लिडरशिपाच्या अंडर आमच्या गोंया भितर ही फर्स्ट टायम एग्रीकल्चर पॉलिसी जी आसा ती आमची आतां डिसायड येयलेली आसलेली आनी त्या पॉलिसीच्या अंडर म्हाका दिसता भरपूर बरें काम आमच्या गोंया भितर जातालें। सो हांव देवा कडेन इतलेंच मागता की तेज्या आत्म्याक शांती मेळो, तेजे फॅमिलीक ताकद मेळो, हे सगळे सोंसून घेवपाक लागून। आनी तेच प्रमाणे आमच्या आख्खे मुरगांवचे मंडळाचे तर्फे आयज आमी ताका श्रद्धांजली दिवपाक लागून सगळे जाणांक एकत्र येयला। श्रद्धांजली दिवपाक जो 14 ऑक्टोबराक आमच्या कडच्यान ना जाल्लो आहा तो 14 ऑक्टोबराक थोडे एक असो ब्लॅक दीस मनयल्लो आहा तो गव्हर्मेंटान हॉलिडे दिल्लो आहा। म्हाका याद सदांच म्हाका डॅडी सांगेल जाल्यार बाबा रवी नायक कोण तो तुका खबर आसा, पायलट आपुणूय भाड्या मारप, म्हाजो डॅडी तेज्या वांगडा भाड्या मारी आसलो तेन्ना। तशें तेणें रवी नायकान पायलटीच्यान जावन तेणें बार घेतले, बारूय चली आसलो तेणें। अशें तेणें फुडें पॉलिटिक्सान तेणें एंट्री केली लोकांक हेल्प करून MG पाटीलच्यान तेणें स्टार्ट केलें आपलो कॅरियर, बरें काम केलें। ताका सगळ्यांक लोकांक तो आपले नांवान केन्ना उलो करनासलो, पात्रांव म्हणून उलो करतालो। सगळ्यांक कोणूय जावं, व्हडलो मनीस जावं ना धाकलो मनीस जावं, सगळ्यांक तो पात्रांव म्हणून सगळ्यांक तेणें बरें काम करून इतलोच आमचो मिनिस्टर जाला, एग्रीकल्चर मिनिस्टर जाला आनी आयज आमच्या वांगडा कोण तेज्या खातीर आयज आमी जमिल्ले हांगा श्रद्धांजली दितात। गोंयचो आदलो मुख्यमंत्री श्री रवी नायक
आमच्यासून गेल्लो आसा 14 तारखेक ह्या म्हयन्याच्या तेचें निधन जाल्लेलें आसा. तेची याद म्हटल्यार तेणे आपल्या मुख्यमंत्रीच्या कारकिर्दीत खूब बरी बरी कामां केली. एक महत्वाचें उदाहरण म्हटल्यार तेणी गोंयचो मडको बंद केल्लो एक टायमार. असो हो ब्रेव मनीस. तेन्ना गुंडगिरी जवळ जवळ गोंयांतली संपुश्टात येयलेली, सोंपलेली. अशे मोठ्या मोठ्या गुंडांका तेणी जेर बंद केल्लो. अशी तेणी आपली कारकिर्द गाजयलेलो. आज बहुजन समाजाचो नेतो. तो एका समाजापुरती मर्यादित ना, तर अख्ख्या गोंयांत सगळ्या समाजांका घेवन, बहुजन समाजांका घेवन तो चलपी असो हो नेतो आयज आमच्यासून गेल्लो. त्याच्या खातीर आयज श्रद्धांजली भोंवपा खातीर आमी थंयसर एकवटलेले आहात. आयज तेची उणीव गोंयच्या राजकारणात तशेंच समाजकारणांत सुद्दां खूब पोकळी भरून न येण्यासारखी आसा. असो नेतो पुन्हा न होण्यासारखो अशा नेत्याक म्हजी श्रद्धांजली आसा.